मॅडम आज मायना पोलीस स्टेशन किती गेले? पळय मायना कुठतरी पुलीस स्टेशनार आमी एकायला घेवन आयली. हो सिनियर सिटीजन आनी हेज्या कितें जालो खबर आसा, हेज्या घरान एकटो कोण तरी झारखंडाचो मनीस घरान बिराडाक रावला, 2 म्हयने रावलो आनी तेज्या उपरांत तो गेलो. ताका सांगून नांव सांग तुजें. माझं नाव जनवारी फेब्रेडो. आय एम फ्रॉम बागबाट रायाचो. फुडें कितें जालें? तो आता माझ्या लागे रावतालो, 2-3 महिने रावतालो. चडूच कितें सडनली 2 महिने माझ्या भाड्यान दिना कित्याक रे, आनी म्हणटा तुजी मर्डर करतलो भाडें मागल्यार कितें. आनी तेजी बायल सांगता म्हाका सरकारनी औरत लोक तुम पचनताय न्ही सारके जाले का त्या पासत हांव ताका बायले लागीं कांय करूंक उलोवंक ना. कितें हांवें दवरलो सुनिलाक आनी ते बायल हांव तेजी कोण म्हूण हांव नको. कितें ते अंडर एज कितें ST समाज 2 जाण भुरगीं आहा. पूण हे उलयतात ते आमकां कितें प्रोटेक्शन सिनियर सिटीजन आनी गोंयचे. आनी हो जेम्स पळय म्हणटा तेजी बायल पंच बागबाट आहली आमची, तो सपोर्ट करता ताका. तेजे लागीं 30 मनीस आसा. हो काल देऊन काम करता. आतां ताका सांगता तो आपूण आपल्या लागीं काम करिना म्हूण. 5 वर्सां तो तेजे लागीं काम करता. आनी हो गुंडागिरी हो जेम्स चलयता बागबाटात. कितें आनी आमी कितें करपाचें सिनियर सिटीजन. पुलिसूय एक्शन घेनात. कितें करया. आतां हेणे बाड्यान म्हाका मातशें सपोर्ट केलो. कितें आमचे एक्टिविस्ट ते हांव ते सदांच व्हिडियो आयकता. कितें आनी ते म्हणटा आपूण सपोर्ट करता तुका. हांव 81 years old. इतली धमकी आमकां सिनियर सिटीजन गोंयकारांक दिवंक सरकारान केला आवडना न्हू. तें कितें आतां कोण सोयतलो. जेन्ना आतां आमकां कळ्ळें की तो सिनियर सिटीजनान घेता हे पळया तेंचे आधार कार्ड, हे न्ही तेंचे आधार कार्ड डुप्लिकेट आधार कार्ड अशें आमकां दिसता. कित्याक ह्या आधार कार्डाक तेंच्या गांवांत मागीर ते हांगा येवन हे असले डुप्लिकेट आधार कार्ड करता. जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर हांव सांगूंक सोदता, जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर अशा लोकांक कमी पयशे दिवन तांकां कामाक दवरता जावं तेंचे करता, तेंची खरें म्हणून जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराची सगळ्या बाबतींत तेणे चवकशी करपाक गरज. आतां तो वेळीप आसा सुरेश वेळीप ASI आहा, ताका सांगलां हांवें तो बरो काम करपी अशी. आनी ते काम ताका सांगलां हांवें त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आपय तेजे कडेन कितले लोक आसा, कशे लोक आहा, खंयसून हाडले, कितले पगाराचे आसा सगळें करून. आनी जर तो आसा पळय कोण तेजें नांव सुनील म्हणून, त्या सुनिला कडसून तेजे पयशे काड आनी दी म्हणून. अरे कितें तरी आधार मेळटलो. गव्हर्मेंटाचे मेळटा ते 2000 एक म्हयनो येता, 5 म्हयने येयना जाल्यार ते बिराडान दवरल्या उपरांत कितें खातले म्हणून जाता. जाल्यार तोय तांकां आधार काडून घेता आनी अशे कॉन्ट्रॅक्टर तांकां सपोर्ट करता गोंयच्या लोकांक. आनी सिनियर सिटीजनाक तो गोंयचो आसूं जावं भायलो आसूं कित्याक ताका त्रास आमी निवडून हाडले. कितें आसा न्ही अशे जे लोक करता न्हू, बीट PC कडेन आमी मागता की तेंच्यांनी गांवां खरें म्हणजे जाल्यार ते हें आसा PI सांगतातूच तांकां बीट PC की कितले सिनियर सिटीजन आहा ते पळय, भोव तेंचे कडेन पळय, तांकां कोण त्रास करता बी जाल्यार पळोवपाची ही पद्दत आसा. पुलीस सगळ्या कडेन तशें भोंवता, पण भितूले हे थोडे कॉन्ट्रॅक्टर आसा जेत मारता. तुमी लोकांक कामाक जर दवरता तो खंय बिराडाक रावता, कितें बिराड रावता, ताका पगार दिला का ना ते पळोवपाक जाय. हांगा हे मारतले आनी वयतले, फाल्यां त्रासान पडटलो हो कॉन्ट्रॅक्टर आनी हो झेत करता. आपल्याकडे कामाक रावना म्हणटा. काल पर्यंत तुजे कडेन कामाक आसा आनी आतां तूं म्हणटा आपल्याकडे कामाक ना म्हणून. त्या जाणटेल्या मनशाक तुमकां सतोवपाक जाय. ताणें ऑलरेडी NC केल्ली आसा. आनी समज तो सुनिलान बऱ्या भशेन जर तेजे पयशे हाडून दिवंक ना, हांव पळय ताका खंय पर्यंत वतलें ते उगडास दवर. म्हणटकूच ह्या सुनिलाक जाता तितलो हाडपाचो आनी ते पळय. आनी वरां झेत मारता ते लोक. हांगा आमी झारखंडचे, आमी बिहारचे, हांगा कितेंय करून वयतले, तुमी आमचे कांय करूंक शकना अशें म्हणून धमकी दिता. आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर ताका सपोर्ट करतले. तेंच्यांनी लोक दवरतना पयलीं पासून बरे भशेन हे करून दवरपाक जाय. जर तेंचे कडेन लोक दवरता जाल्यार वेवस्था करा तेंची. कोणागेर तो बिराडाक आसा ते पयशे दिता का ना ते बी पळया. तुमचे मतलब जालो की जाले. आनी काम करता ते बी अर्दकुटा फालतू काम करून घेतात तेंचे कडसून, पयशे खावपाचेच कामां करता. आमचे रिक्वेस्ट आहा असले कितें जावपाक जायना. हांव PIकूय रिक्वेस्ट करतले कित्याक सद्या PI ना, दुसऱ्या कोणा कडेन चार्ज आहा. पण सुरेश वेळी पळय आसा ASI ताका हांवें ऑलरेडी रिक्वेस्ट केला आनी तो काम करतलो ही आमची आशा आसा.
फोन घेतो बस विचार खोयास घ्या विचार